पळयले गोवा जाल्यार 5% सुमार पडल्यात आनी ना ओवरऑल पळोवंकूच शकना जंय आमी उबेच रावना तुमकां 27% मतां पडल्या आमकां 30,500 2 सिटी तुमी सांग क्लोज मार्जिनान पडले कितें म्हणटा ना म्हणपाचें म्हणल्यार तशें जर पळयलें न्ही हें सगळें इलेक्शन एक खंयची वेंचणूक जाता तातूंतल्यान आमी कितें तरी शिकूंक जाय आनी ह्या वेंचणुकेनूय आनी ताच्या रिजल्टांनी आमकांच न्ही पूण सगळ्या पक्षांक कितें तरी एक धडो शिकयला. आतां हो धडो कितें आनी इलेक्शनाचो सारांश कितें. इलेक्शनाचो सारांश असो की रुलींग पार्टी 33तल्यान 29 जाले. 2020 ते 33 सीट जिखिल्ले. 2025 ते आतां 29 सीट जिखल्या. युनिटी आसून MGP BJP एक आसून हें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार जे कोण एकला चलो करून गेले आम आदमी पार्टी सारके तांकां तांचे विश्लेशकूय अशें म्हणटात आनी पेपरूय अशें म्हणटात की द गॅम्बल मिसफायर्ड. रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन खूब बोवाळ केलो पूण प्रश्न वेदर दे मेड अ मार्क. आतां आमचें पळया आमकां 30,500 मतां पडलीं. आमी 9 सिटान कॉन्टेस्ट केलें. आमकां 27% वोट मेळ्ळो. एक सीट आमचो फक्त आयलो. म्हजें एक टार्गेट आशिल्लें सगळ्यांक अलायन्स करपाचें तेन्ना पासून 50% स्ट्रायक रेट आमी टार्गेट करप. म्हजें मनान आशिल्लें की आमी 4 सीट जिखतले म्हणून. 4 खंयचे एक राय जो जिखलो आमी, एक पैंगिणी प्रशांत, एक रेवणा जो 19 वोटांनी आमी हारल्या आनी एक खोर्ले. 2 कडेन 9 सीट आमी जे अलायन्सान झगडले तातूंत 7 कडेन खरें अलायन्स आशिल्लें. 2 कडेन फ्रेंडली फायट म्हणटा तो कॉन्सेप्ट पयलेंच गोंयांत इंट्रोड्यूस जालो. आतां हे फ्रेंडली फायटान आमची क्लेम आशिल्ली की आमकां ती टिकीट दिवची. दोनूय कडेन जंय फ्रेंडली फायट जाल्यार थंय आमी सेकंड आयल्या. हाजो अर्थ कितें जाता की आमची क्लेम सारकी आशिल्ली. काँग्रेसीन जर ती टिकीट आमकां दिल्ली जाल्यार आमी तो सीट जिखूंक शकताले. आतां तो सीट कोणाचो आशिल्लो. खोर्ले श्रीपाद नायक हो सेंट्रल मिनिस्टर ताचो चलो उबो राविल्लो. ताका आमी आनी ताजे भितर डिफरन्स अरावंड 700 वोटांचे जाले. 750 वोटांनी. काँग्रेसीक 4,500 मतां पडली. प्रशांताच्या विरोधान काँग्रेसीचो रिबेल जो राविल्लो ताका 1,400 मतां पडली आनी प्रशांत 700-800 मतांनी भायर पडलो. सो एक अशें आहा की एक वोट म्हणटा तो जावंक जाय आशिल्लो. अलायन्स मातशें लेट जालें. लेट जालें म्हणटकर इट डीड नॉट पर्कोलेट टू द केडर. फॉरगेट केडर, इवन लिडर्स इट डिडंट रीच. कित्याक PCCचे ऑफिस बेरर्स हे वर्क अगेन्स्ट. राय जंय आमी जिखल्या तेन्ना नंबर 2 आहा काँग्रेस पार्टीचे रिबेल आहा. BJPन सपोर्ट केल्लो डॉमिनीक गांवकार ना. सो हांव म्हणल्यार हांव खोडयो काडना अलायन्साच्यो. पूण हांव तुका एक सारांश दिता बेज्ड ऑन फॅक्ट्स एंड फिगर्स. हांव म्हजें कसलेंच ओपिनियन दिना. हांव इतलेंच म्हणटा की BJP सरकाराचेर लोकां मदीं राग आशिल्लो. व्हडलें कितें जादू करपाची गरज नाशिल्ली. वी कूड हॅव इजिली चॅनलायज्ड दीस एंगर which we have managed to do at one place, which I expected to do at 4 places. That was my thing. आता तुका हांव सारकें एक सारकी केस सांगता जंय आमकां दिसलें आमी सामके वीक. कारापूर सरवण म्हणटा थंय हांव गेलो थंय म्हाका दिसलें आमी खूब वीक. थंय अजय प्रभुगांवकर म्हणटा तो कॅन्डिडेट आशिल्लो जो काँग्रेसींतल्यान भायर सरलो आनी रिबेल जालो. जे आमी मिटिंग्यो घेवन आमकां कळ्ळें की हो कॅन्डिडेट बरो आसा. हांव ताका मेळ्ळो आनी आफ्टर विड्रॉवल डेट हांवें सांगलें की आमी आमचो कॅन्डिडेट फाटल्यान काडटा. बट इन रिटर्न मया जो सेगमेंट आसा थंय तूं आमकां सपोर्ट कर. कितें तरी कित्या खातीर तरी विड्रॉ करपाक जाय न्ही. सो ताणें एग्री जालो ना. ताका 4,490 मतां पडलीं. BJPक 6,250 मतां पडलीं. आमकां 1,622 मतां पडलीं. आमी जर ताजे बरोबर आशिल्ले तो जिखतालो.
सो कसो सीट गेलो तो पळय. सो अशें जाल्लें आहा. सो हांव तुका खंयच सांगना की आमी सगळे सीट जिखपाकूच राविल्ले म्हणून ना. जंय आमी वीक आशिल्ले वी हॅव प्रोपोज्ड इवन पोस्ट विड्रॉवल डेट टू कम आउट. आनी जंय जिखूंक शकताले जाल्यार कितेंय जर जुगाड करूं येता जाल्यार आमी करपाक तयार आशिल्ले. दवरले बसून तुवें पळयलां तशें ते हाता भायर गेल्ले. लास्ट मिनीट जर आमी हें करना जाल्यार दवरले सीट वतालो. पूण एक साश्टीकरांनी दाखोवन दिलें आनी जें हांवें म्हणिल्लें चिंचोण्या की साश्टी जर जिखली जाल्यार गोंयांत बीजेपीक काडूं येता. सो साश्टीकारांनी काँग्रेस आनी काँग्रेसीच्या एलायन्साक ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप दिवन दाखोवन दिल्लें आहा की बीजेपीक उडोवपाक ते तयार आसा. आतां साश्टीचे भायरूय बी राजकारण आसा आनी साश्टीचे भायर गोंय आसा. सो ते गोंयांत खूब दुसरे तरेचे विचार चालू आसतात. ते विचार कितें थंय वचून कितें कशें फायट करचें पडटा, थंय कशें मन सायडीन आसता, थंय सरकाराचो दबाव म्हणटा कितें आसता हें आमी थोडें पळयलां आनी आमकां थोडें इल्लें खबर आसा. म्हाका दिसता बरोबर काम करचें पडटलें. नव्या वर्साक बसून उलोवचें पडटलें. हांवें म्हजे कॅन्डिडेटाक सगळे कॅन्डिडेटांक 5 वरांचेर रात सांजचे आपयल्या. हांव तांचे बूथ वायज एनालिसीस घेतलो आनीक वील हॅव टू सी. हें आमचें पयलेंच जिल्हा परिशद इलेक्शनाक आमी उबे राविल्ले. म्हजें तशें व्हडलो इंट्रस्ट नाशिल्लो. हांव जें दिपक ढवळीकराचें मत आसा पळय ताणें म्हणलां की जिल्हा इलेक्शन हें पार्टी वायज जावचें न्ही. हें लोकल बॉडीचेर आमी इंटरफियरन्स पार्टीचे हाडूंक जायना. तांकां आमी फ्रिडम दिवंक जाय. हांवूय हेच मताचो. हाजे खातीर हांव 2020 आमी उबे रावंक नाशिल्ले. पूण हांगा अशें जालें की आमी एक अलायन्स म्हणून करुया ट्रेलर कसो करपाक म्हणून आमी अलायन्स करपाक फुडें सरले. आनी मागीर सिटांचें हें आयलें डिस्कशन अबावट नंबर ऑफ सिट्स. आमी एक्चुली सीट कमी मागिल्ले. सो ताजे मागीर ते आमकां भितर पडचें पडलें आनी भितर लास्ट मिनीट आमी पडले. सो लोकांनी आमकां तशें रिजेक्ट केलें अशें म्हणूंक जायना. आमकां लोकांनी बरो प्रतिसाद दिला. आमकां ऑलमोस्ट पासींग मार्क्स दिल्या. 5% एक्स्ट्रा वोट मेळ्ळ्यार आमी पासींग जाताले. एक तुमी तकलेन धरूंक जाय की 33%चेरूय बी मोदीन 5 वर्सां देश चलयला. सो आमी 30.5%चेर आमी तशे 27%चेर सॉरी 27%. आमी तितले वायट न्ही. वी हॅव नॉट फेल्ड दॅट बॅडली. वी हॅव फॉट द बीजेपी वीथ ऑल वॉट वी कूड डू. जितल्या टायमान जी करूंक शकताले तितलें हांवें सगळें केलां. तुमचो परफॉर्मन्स नॅशनल पार्टीच्याक बरो आशिल्लो इलेक्शनाक. ना नॅशनल परफॉर्मन्स बरो बिरो म्हाका खबर ना. पूण म्हजें जें टार्गेट आशिल्लें की 50% स्ट्रायक रेट हांवें घेतलो थंय आय हॅव फेल्ड. I have failed because of various factors. One is pure luck in case of Reuna. And in case of Poingini आणि खोल्ले आमकां जो आमचे रिबेल्स विदीन अवर अलायन्स पार्टनर्स तें जर आमी मॅनेज करून जाल्लें मातशें बेगीन जर अलायन्स केल्लें जाल्यार आमी जिखूंक शकताले. म्हजी स्ट्रायक रेट मेळटाली. काँग्रेसीकूय स्ट्रायक रेट मेळटाली. तूं तकलेन धर पळय 29 सीट्स बीजेपी जिखल्या म्हणल्यार 21 सीट्स ते हारल्या. आमकां एक जिल्ला मेळपाक 15 सीट पुरो आशिल्ले. खूब जाल्ले. सो 15 सीट मेळूंक जाताले आनी आमी हे जर 2 जिखिल्ले जाल्यार आमी लागीं पावोवपाचे. सो थंय आमकां अपयश मेळ्ळें. पूण फुडल्या खेपेर त्रास घेवचो पडटलो. लोक तांचे बरोबर बसून जे कोण समविचारी लोक आसात तांचे बरोबर बसचें पडटलें. पूण हें बसतना पळय आमच्या एलायन्साचो प्रॉब्लेम कितें जालो ते आमी बसचे पयलीं मिडियाक तुमी तें चड वचून फुडें ते मायक लायले आनी ते उलयत रावले. आमी तूं मे इतलें केलें की तें खंयच्या खंय गेलें. बुर्रा फेस्त जालें. हें बुर्रा फेस्त जावन फायदो ना. बरें तकली थंड दवरून विचार करूंक जाय. एकवट गरजेचो. ट्रेलर बरो जाला. केडरा मदीं आमी मातशें हें आमचें एलायन्स जाला म्हणून ते न्यूज पावोवंक जाय आशिल्ली. पावली ना. फुडले खेपे पावोवंक जाय. फक्त नव्या वर्साक म्हाका दिसता एक रेजोल्युशन घेवंक जाय जे बीजेपीक ओडूंक सोदता तांकां की आमी आमची तकली थंड दवरून बेगीन डिसिजनां घेतलें. लेट जर केलें जाल्यार रिसोर्सीस रुलींग पार्टी कडेन चड आसा
आनी तांकां मागीर उडोवपाक कुस्तार जाता. ही आज परिस्थिती आसा. आनी दुसरें, प्रमोद सावंतान खूब त्रास घेतलो, कित्याक ताजें तें म्हजें घर म्हणून हाडलें, हें हाडलें, तें हाडलें. ताजो इश्यू आशिल्लो म्हजी खुर्ची, कित्याक ताजे फाटल्यान खूब लागिल्लें. ते 25 लोक होलपून मेले, पब्लीक हें जाल्लें. सो तो आपलें पोजिशन राखपा खातीर ताणें त्रास घेतलो. आमी त्रास घेतला, मातसो चड घेवंक जातालो, सगळे एक जाल्ले जाल्यार. म्हाका दिसता लोक आमचे बरोबर रावपाचे. लोकांक मिक्स्ड मेसेजींग दिवंक जायना, कन्फ्यूज मेसेजींग दिवंक जायना. मेसेजींग सारकें आसपाक जाय आनी क्लियर मेसेज वचपाक जाय. ती गेल्ली जाल्यार आमकां यश मेळपाचें अशें म्हाका दिसता. फ्रेंडली फायट म्हारग पडले काय कितें 2-3 जाग्यांनी? फ्रेंडली फायट म्हणटा पळय, फ्रेंडली फायट म्हणटा तो कॉन्सेप्ट गोंयांत पयलो फर्स्ट. दुसरें हांवें फ्रेंडली फायटीचें तुका दाखयलां. दोनूय कडेन फ्रेंडली फायट जाली, मोरजे आनी खोर्ले. ऑफिशियल फ्रेंडली फायट जाली. थंय आमी सेकंड आयले. हाजो अर्थ आमकां ताणें दिल्लो जर जाल्यार आमी जिखताले. सो हाजेर मातसो तांणी अभ्यास चड करूंक जाय आशिल्लें. तांकां कितें जालें, एलायन्स लेट जालें, केडराक ते मॅनेज करूंक पावले ना. आनी खूश दवरूंक जाय दोगांयकूय, पूण तांणी चल फ्रेंडली फायट करुया म्हणलें. पूण हें फ्रेंडली फायट म्हणटा ती फक्त 2 कडेन ऑफिशियल जाली, अनऑफिशियली खूब कडेन जाली. प्रशांत एलायन्स कॅन्डिडेट अगेन पडला कोणा खातीर? फ्रेंडली फायट 1400 मतां. फ्रेंडली फायटूच जाली न्ही. काँग्रेसचो मनीस तो दया म्हणटा तो उबो रावलो तो. आनी खंय पळय तूं, हांगा राय जिखले आमी. सेकंड कोण आहा? काँग्रेस आहा. ताका कोणें काम केलां? PCCचो जनरल सेक्रेटरीन केलां, सगळ्यांनी केलां. सो ही फ्रेंडली फायट म्हणटा तो कॉन्सेप्ट एक गोंयकारांच्या मत तकलेन वचूंक ना, आनी दुसरें हो कॉन्सेप्टान आमी एकमेकाची तकल्यो फोडल्या. फ्रेंडली फायट करून 2-3 सीट पडले तुमचे. इट वॉज अ सामकें 100%. 2 तरी सीट पडलेच. 2 सीट सामके शुअर पडले. आनी आमी 1 म्हयन्यान एक तकलेन धर, हें सगळें जें कितें जालां तें 1 म्हयनो मॅक्सिमम आमी नाल्ल घेवन भोंवल्या. तो नाल्ल आमी पॉप्युलरायज केला ना म्हणल्यार. फर्स्ट टायम आमी गेले अशे मतदारसंघांनी गेले जंय पांय पयलोदान दवरला. अशा जाग्यारूय आमकां भरमसाट म्हळ्यार सादी मतां 5000 मतां पडप म्हळ्यार कमी न्ही. थंय आमी तांकां हालयल्या. BJPकूय आमचेर इतलो राग आशिल्लो की BJPचे जिकिल्ले उमेदवारान बाब सिद्धेश नायकान रागान नाल्ल आपटून फोडलो आनी तो पिलो वळ्यांतलो उदक. ताका तो एक हिंदू आनी ताकाय खबर आसतलें की श्रीफळ म्हणटा ताका आमच्या धर्मान कितले आमी मानतात. आनी श्रीफळाचो अपमान जर कोण करूंक सोदता जाल्यार ताकाच ताजो धर्म आनी ताजे दुसरे धर्म बांधव ताजें कितें चिंततले हें ताणें चिंतूंक जाय. पूण एक एक्सायटमेंटान ताणें केलां आसत. हांव ताका आय डोंट फायंड एनीथींग रॉंग इन इट. तें ताणें इट वॉज हीज डे आनी तो जिखलो ताणें ते भशेन केलें. हांव आज मेरेन 3 इलेक्शनां जिखलां. हांवें केन्नाच फॉगेट्यो मारूंक ना जिखून. कसलोच आमी हें दाखोवना. राय तुमी पळयला आसतलें आमी रॅली काडून ना, कांय काडून ना. जिखले आमी थंय जालें काबार. सो एनीवे आमकांय वायट दिसलें की रिवणा आमी इतले लागीं पावले आमी हें गेले. सो एनीवे दॅट्स द वे इट इज. मे बी टू वर्क हार्डर. तुम्ही पळयतात GNH.